मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. संजीवनी साखर कारखान्या मुखार राष्ट्रीय महामार्गार जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत गाडयेचो मोटरसायकलीक धपको बसून एकल्याक मरण, एकलो गंभीर जखमी. जाल्यार दुसऱ्या उसगांवां खुर्साकडल्या अपघातांत मोटरसायकलीन ठोकलो रस्तो क्रॉस करपी लेबराक. मडगांव पालिकेचे गार्बेज मॅनेजमेंट टोटली फेल. सोनसड्यार दर म्हयन्याक लागता उजो. कोयर नेसाळ आनी काकोड्या धाडटात जाल्यार मडगांव पालिका कसलो पयसो घेता? सावयो कुतीनून विचारल्या जाप. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. संजीवनी साखर कारखान्या मुखार राष्ट्रीय महामार्गार जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत एका गाडयेन ड्यूक मोटरसायकलीक धपको दिल्ल्यान एकल्याक मरण आयलें. दुसरो गंभीर जखमी जाला. ताका उपचारा खातीर जीएमसीत व्हेला. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. अंदाजा 5 ते 5:30 हांगा हिट अँड रन केस तो मोटरसायकल जो चलयतालो तो मोहम्मद आरिफ मोमो म्हणून तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाल्लो आसा. तो बायक चलयतालो. जी एवढेन जी गाडी वताली ती कसली गाडी ती अजून सोदूंक ना. मारून एक 200 मिटर घेवन पयस गेलो आनी ताजी बॉडी बरी पयस पडलेली आशिल्ली म्हणून ताका आयिल्लें आसा. ताजे जे फाटल्यान आनी कोण बसलो आशिल्लो तोय बरो सिरियस जाल्लो आसा. ताकाय बांबोळी गेल्लो आसा. अशी ज्यो हिट अँड रन केस जाता एक लोकांचें म्हणणें आसा की हांगा कॅमेरा कांयच ना, CCTV कॅमेरा ना. CCTV कॅमेरा आसल्यार डिटेक्ट जावपाक शकता. पूण तशें हांगा कांय ना. लोकल डिमांड आसा की हे जो रोड जो आसा उसगांव आमचे MRF टू सारको मोले हो रोड डेंजरस आसा आनी ह्या डेंजरस रोडाक CCTV बसोवच्यो अशी लोकांची मागणी आसा. हांव एक्झॅक्टली म्हणटा तर संजीवनी सहकार कारखान्या कडेन नॅशनल हायवेचेर आसा आनी आतांच सकाळच्या फांतोडेचेर म्हणजे जवळ जवळ म्हाका 5-5:30 हे दरम्यान एक फॅटल एक्सिडेंट जालो. तो भुमिकानगर रावतालो तो भुरगो हरीफ मोमी म्हणून मोहम्मद हरीफ मोमी म्हणून आनी ताका फॅटल जाल्लो आसा. फॅटल जावन एक गाडी एक्सिडेंट जावन ते गाडयेन ताका बरो जवळ जवळ 100 ते 150 मिटराचेर ताका ओडीत व्हेल्लो आसा आनी तो KTM तेजी बायक आशिल्ली. तो खंय तरी खंयचे तरी पार्टेक गेलो आनी घरा कडेन इंटिमेशन दिलें की आपूण 11 म्हणसर पावता म्हणटा पूण तो त्या वक्ता पावना. ह्या भुरगो हालींच ताका एक ल्हानसो भुरगो आसा. खरेंच ही दुख्खाची घटना आसा कारण एक आतांच तेगलो तो म्हणटा एक भुरगें आसा जल्माक येयल्लें आसा. खरें आतां गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हो जेन्ना नॅशनल हायवे आनी कितलींशींच जर हांगासर काम चालू आसा जे झाडां मारपाचें काम आसा, डांबरीकरण चालू आसा आनी थंयसर खंयसर सायनबोर्ड ना. दुसरें म्हणटा की ह्या नॅशनल हायवे खंय तरी सोलार CCTV कॅमेरा बसोवपाची गरज आसा. कारण हायवेचेर जेन्ना गाडी मारता तेन्ना हे सायडीक MRF मोने सुद्दां थंयसर CCTV कॅमेरा ना. ताका लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, इवन पंचायती कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट करता की थंय जेणे करून पॉसिबिलिटी आसा थंय तेंचे मातशे CCTV कॅमेरा बसोवचे, सोलर कॅमेरा बसोवचे जेणे करून जे हिट अँड रन जाता ते खंय तरी डिटेक्ट जातले अशें हांव सगळ्यांक मातशें विनंती करता. चडशें करून जे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसा तेंचे कडेन मागता तांच्यांनी मातशें खंय तरी इनिशिएटीव घेवन किंवा सरकारातून म्हणटा खंय तरी इनिशिएटीव घेवन हांगा मातशें सोलर CCTV कॅमेरा बसोवचो जेणे करून जे हिट अँड रन जाता ते डिटेक्ट गेल्लो रातचो खंय तरी गेलो दिसता हे सायडीन. मागीर सकाळी पर्यंत म्हाका फोन येयलो तशें एक्सिडेंट जालो. पुलीस आसले मागीर तेंचे बॉडी मडगांव धाडला. खंय वयतालो तो कामाक न्हेसले. आमकां कॉल येयला सकाळी 6 फोन येयलो. आनी तो गेल्लो केन्ना? राती गेल्लो. राती घरा कडेन तेणी एक 11 सुमार पावता म्हणपा लागलो. तो पावना तो. आनी वांगडा कोण आहा तेजो फ्रेंड? तेजे फ्रेंड कोण आसा ते आमकां ते खबर ना. तो बांबोळी सिरियस आहा. खंय सिरियस आहा? GMC. कसली गाडी आसली हेजी? ही KTM. आनी हो लग्न बीन जाला? हो लग्न जाला. बारीक एक 2 महिन्याचो तेका चेडो आसा. आतां पुलिसान तो जन्मा बी केलो? गाडी नंबर बीन कितें कळ्ळा? ती गाडी मारून गेली ती खंयची? कांयच कळना. फुडें घरा येतालो मोल्याच्यान घरा वयता फोणे सायडी वयतालो. मोल्याच्यान घरा येतालो. हय
आनी गाडी वयताली. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. मयडे रवळनाथ देवळात चोरी जाली. चोरांनी देवळातली फंडपेटयेचेर हात साफ केले. फंडपेटी चोरून लागींच आशिल्ल्या गणपती विसर्जन सुवातेर व्हरून उडयली. पोलिसांकडेन सीसीटीव्ही फुटेज पावल्या. फुडलो तपास चालू आसा. एवरी डे मॉर्निंग सकाळी 3 हांव 5 जाता तेन्ना एवरी डे हांव वयताना हॉर्न मारून वता घरा आमच्या रावन देवूळ आमच्या हांगासर. तेन्ना हांव चॅक केन्ना लॉक आमच्या घराक हाडलेले. ते म्हाका दिसता हांव गेल्या उपरांत फाटल्यान कोणी घंटपेटी आमची फोडल्या आनी हांव ऑलमोस्ट 200 मिटर हांगा ब्रीज आहा तेवढे ब्रिजार कडेन उडयल्या फोडल्या आमी. सकाळी आमकां आमी चॅक करता जाल्यार हांगा सगळें सोदता जाल्यार कोण मला आमची खंडपेटी ते ब्रिजार सगळें उडयल्ली आहा थंयसर आहा ती. तेन्ना त्या प्रमाणे आमी पुलिसाक इन्फॉर्म केल्ले आहा. हांगा मिडिया येयल्ल्या त्या म्हणे ते येयल्या तांकां हांव हें थँक्यू म्हणटा. फाटींच तेंच्यांनी ती हें केल्ली म्हणजे पुजा जाल्ली आतां फाटल्यान आनी तेन्ना तेंच्यांनी ती चॅक केल्ली थोडे कितें आसतलें दिसा पयशे भितर. तर आमी एमटी केल्ली थोडे पयशे आसा हाडले दिसता ते. एकदां म्हाका खबर ना कितले हाडल्या पळय ते. लॉक फोडला तेणी. लॉक फोडल्या लॉक व्हरून थंय उडयल्ले आहा. लॉक आहा पळय रॉड आहा थिंगा मेळ्ळा आमकां रॉडू आहा थंयसर. तो पळय सीसीटीव्ही आमी चॅक करता कोण आहा तो कितें आमकां काडले कितें आहा ते. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख. उसगांवा खुर्सा कडेन अपघात जालो. एके मोटरसायकलीन क्रॉस करपी लेबराक धपको दिलो. रस्त्याचें काम चल्लां पूण नेमा प्रमाण थंय सायनबोर्ड लावंक ना. गाडयो चलयतल्यांक कशें कळपाचें? संबंदीत खात्याचे अधिकारी आनी कंत्राटदाराचेर कारवाय जावपाक जाय. हांव एक्झॅक्टली हांगा खुर्सा कडेन म्हणटा थंयसर मातशें देवळीन हायवेचें काम चलता. हांगा हायवेचें काम चलता आसतना तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना एक डांबरीकरण जाता ते कॉन्ट्रॅक्टरान एटलिस्ट खंय तरी सायनबोर्ड लावपाक जाय. हांगा सायनबोर्ड तसो कांयच ना आनी लोकांची जेन्ना रस्ते चकाचक जाता तेन्ना लोक म्हणून सामके गाडी स्पिडीन वयता आनी तेंचो कंट्रोल ना जाता. आतां तुमी पळयलां आसतलें जे एक लेबर क्रॉस करतालो हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान वयतालो आनी एक टू व्हिलर येयल्यान ताका डायरेक्ट मारलेली आसा आनी त्या लेबराक एक तकलेक आनी पांयांक हें जाल्लें आसा. हांव जे कॉन्ट्रॅक्टर किंवा जे इंजिनियर आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता कित्याक म्हणून जेन्ना असलें काम चलता खंय तरी सायनबोर्ड मारता जेणे करून जी व्हेकल येता पळय न्ही ते मातशें स्लो डावन जातले आनी असले बारीक बारीक एक्सिडेंट हे जावचे ना. ही मातशी सरकारान किंवा ते जे कोण इंजिनियर आसा PWDचे इंजिनियर हांकां शिस्त म्हण लावची म्हणजे कितें ताकीद दिवची कितें सायनबोर्ड मारचे आनी मागीर काम सुरू करचें. नाजाल्यार लोक कितें करता बरो चकचकीत रोड दिसलो म्हणटकूच स्पिडीन वयता आनी मागीर सरकाराकूय दोश दिता आनी आपल्याक दोश दिना आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्टराची मातशी जबाबदारी आसा तेंच्यांनी सायनबोर्ड दवरचो कितें जेणे करून असले रोड हें करता आसतना. कितें जालें का लेबर कोण मोगली बायकान कशें हो रोड म्हणजे येता न्हू त्या सायड हांगा स्प्रेडाचं काम करी सायनबोर्ड ना काय जाल्यार हांव भरपूर एक्सिडंट जाले आतां भरपूर सुविधा काय लक्ष दिना लेबराचेर मारले तेणे. तेंचं काय ना बोर्ड ना काय ना काम करायला गेला हांव जाय न्हू सायनबोर्ड कितें काय ना कांयच ना. तेणे ब्रेक मारले आसता फुडलो ब्रेक मारता. हां फुडलो ब्रेक मारले आसता पडलो. तुमी स्पिडीन पळय थंय आमी थंयसर येता पळय कितें जाता तशें येवपा जाय न्हू आनी फास्ट धांवपा जाय मारून स्लो येता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेवया एक ल्हानसो विसव.
विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गार्बेज मॅनेजमेंट बरे भशेन करता म्हूण ढोल बडयतात, पूण सोनसड्यार म्हयन्यांत म्हयनो उजो लागता. हो सगळो गार्डन वेस्ट. बेलिंगाक ड्राय वेस्ट नेसाय धाडटात मडगांव पालिकेचे कर्मचारी हांगा बसून. बाकीचो कोयर काकोड्या धाडटात. मडगांव पालिका लोकांच्या सॅनिटेशन फीचें करता तरी कितें? पालिका लुट्टा, सावयो कुतिनोन उक्तेपणान आरोप केला. सोनसडो गार्बेज प्लांटार बिरेस्तारा फातोडेर परत उजो लागलो. सोनसडो कितलीशींच वर्सां जाली विविध गजालीं खातीर गाजता. हांगाची नियोजन वेवस्था बदनाम जाल्या. एक्टिव्हिस्टांनी वेळा वेळार पालिकेक एक्सपोज केला. आयकात मडगांवकारांचो पालिकेच्या नियोजना वयलो फारपेट. फायर इन्सिडंट्स इतली जावपाक लागल्या हांगा, आनी तें केन्ना जेन्ना गव्हर्मेंट बोस्ट करता, म्युन्सिपालिटी बोस्ट करता की सोंसड्याचो प्रॉब्लम आमी सॉल्व करता म्हण, गार्बेज मॅनेजमेंट बरें जाता म्हण, वेस्ट मॅनेजमेंट बरें जाता म्हण, आनी त्या टायमार फायर इन्सिडंट्स चालूच आसा. पयलीं एकदां केन्ना तर लागतालो आनी जायते दीस उरतालो ना न्हू. आतां कंटिन्युअस जावपाक लागलो, म्हयन्या फायर इन्सिडंट. इनफॅक्ट हांव सजेस्ट करता की फायर डिपार्टमेंटान हांगाच एक ऑफिस घालचें म्हण, आनी हांगाच स्टेशन करून दवरचें फायर टेंडर्स आहा ते. हे कितें कांय समजना. आतां हो सगळो ड्राय वेस्ट, सॉरी गार्डन वेस्ट. हे गार्डन वेस्ट हिंग साठोवन उरपाक कारण कितें? कित्याक तुमी जे हें घातिल्लें मशीन घातिल्लें फॉर श्रेडर जो घायल्लो तो चलना म्हण सामकें सीद जाता. हे सेम भाशेचो गार्डन वेस्ट सगळे कडेन आसा. ओल्ड कोर्टा कडेन आसा, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक आसा, आकेच्यान आसा. सगळे प्रॅक्टिकली 25 25 वार्डांक एटलिस्ट 2 ते 3 कडेन असले गार्डन वेस्ट आसता, आनी थंय मागीर उज लायतात. आनी मागीर म्हणटा की उज दुसऱ्यान लायला म्हणटा. सांगपा म्हणल्यार उज लावप आसता हांचेच कामां, कित्याक तांकां जाय तो रिड्यूस करपाक वेस्ट. हे आमचो सामको डायरेक्ट चार्ज आसा हाचेर. आतां हें जें पोल्युशन जाता, हें जें हो सगळो हें धुंवर जाता, हो कोण ब्रीथ करता? पयलीं स्कूल आसा हांगा, लोकांक रेजिडेंट्स आसा हांगा, तांकां हें जाता. पोल्युशन कंट्रोलान हेज्या पयलीं फायन मारले आहा म्युन्सिपालिटीक, फक्त त्या पेपरार फायन ऑर्डर दिली फायन, पूण फायन रिकवर जाल्या म्युन्सिपालिटींतल्यान ना. सो हें चालू आसा. सो इनफॅक्ट लास्ट वीक जेन्ना चीफ मिनिस्टर बड्डे हेका उलयताले तेन्ना तेणी बरोबर हें उलयल्लो, सोसायटी प्रॉब्लम सॉल्व केलो म्हणटा. पूण हें पळय अक्षरशान हो प्रॉब्लम जे ओल्ड वेस्ट आहा तो डंप आजून पासून क्लियर चालू आसा. तें सुद्दां नियरली 100 crores मायज म्हणलें आसतालें तेमी त्या हाजेर, पूण सोल्युशन येना. हांगा आतां पळय सुद्दां सोंसऱ्यार कितें सुमार ट्रिटमेंट जाता हें पळोवपा जाय. ड्राय वेस्ट आहा तो सगळो हांगा वयता, नेसाय वयता फॉर बेलिंग. हांगा बेलिंग मशीन चलोवपाक लेबर आसा, ते आसा हांगा बसून. हें खबर आसा म्युन्सिपालिटीक, हें चॅक करचें. एंटायर वेस्ट आहा तो काकोरा वयता. सो फायनली मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल करता कितें? लोकांचे जे सॅनिटेशन फीज जे घेता इतले कोट्यांनी जे हें आसा, प्रत्येक इवन जे बॉन प्रिमायसिसांचे सॅनिटेशन फीज लागतात, हे पयशां करता कितें? हे सगळे हे मिसमॅनेजमेंट आनी लूट करपाचें प्रकरण चालू आसा म्युन्सिपालिटींतल्यान. आणि आता ऐकूया मडगावचो फायर इन्चार्ज एच गिल सोजाचे म्हणणे. 416 सकाळचे आमकां कॉल आयिल्लें, ओके, ऊस पेटला म्हणून हेका संस्थ्याक. सो इमिजिएटली आमची गाडी येयली. चोयल्यार हे प्लांट आहा पळय वयर, प्लांटा सायडीन हे सायड आमची मनोविकास इस्कॉल आहा ते सायडीन तेकानूच रोड आहा. सो तेणी हे वदान सगळें तें डंप केल्लें आहा. ते बडयो आनी तेजे ग्रासाचें आनी लाकडां सगळें आहा. हिंगसान लायन ती पॅरलल आनी वयर हाय टेन्शन आहा, हाय 33 kV. ओके, ते हाय टेन्शना लागून मातशें प्रॉब्लेम जालें. कितें इमिजिएटली आमी उदक मारूंक जायना, आनी उदक मारपाक आमकां दुसरें काम आसलेलें JCP हाडून तें माथ्या मारपाचें. तर इमिजिएटली तें काम जावपाचें म्हणल्यार ती JCP हाय टेन्शना लागून आनी मातये लागून मातशें तें डिले जावन उरलें. तरी आसतना आमी 33,000 उदक आजून मारलें आहा. इवन तेंचें थोडें उदक येता, आतां तेणें सारकेलें दिसता, थोडें उदक येता तें देखून मारून उजो अंडर कंट्रोल आहा उजो. ते थोडें वयर सायडीन थोडें ते JCP मशीन केन्ना फ्लॅट करून उदक मारून तें हें केल्लें आहा. उदक मारून तें सेग्रिगेट म्हणजे सेपरेट केल्लें आहा. तरी आसतना भितरल्यान हीट पंद आसना आहा ती. सो तेका माती जाय. वयल्यान कितलें उदक मारल्यार तें लागना. सो त्या वदान तेका स्लोप आहा व्हडलो, डीप स्लोप म्हणटा तशें करून. ओके, त्या वदान सायडीनसान भितरल्यान डीप तो धुंवर भायर सोदता. सो आतां हें आमगे फायर फायटींग चालू आहा. तरी आसतना आजचो कितलो टायम लागता तो कितें मात घाल शिवाय तें धुंवर
हें जावपा ना, सबसायड जावपाचो ना केसोय. कितें कॉज ऑफ फायर कितें कशें कॉज ऑफ फायर म्हाका हांव सांगूंक शकना, अजून कांयच कळोंक ना. ते म्हणटा कितें उजो तेणी आमकां हें केल्लें, कॉल दिल्लें ते प्रमाणे तेणी उज पयलीं पेटलेलो. तेय फायर फायटींग म्हणजे तेंचे घेवन ते उज पालयताले. तो केसो लागलो कोणी घातलो काय खबर ना. हेसो ही लाकडां ही गॅरबेजी असली एका उज बेस्त पेटोवंक शकना. घालपाकूच शकता हेसो मुगे सांगूंक जायना कोणी घालता वो कितें म्हणून. हांव म्हणा कोणी घायलो म्हणून, कित्याक आमी बेश्टे आमची ब्लेम घेवपा जायना कोणी घायलो म्हणून. म्हळ्यार असले उजो सोंपेपणी पेटना, घालूंकूच शकता. गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार आनी मुजैफ शेख. दिवचल पालिका आणि पालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी मनमानी कारभार चलयला. बुधवारच्या बाजाराक ताचो प्रत्यय येता. नोटिफाय केल्लो रस्तो पालिकेन आडयला. लोक थंय गाडयो पार्क करतात आणि ह्या वाठारांत रावपी लोकांच्यो गाडयो आडकून पडटात. बेगोबेग रस्तो मोकळो करून दियात. नितीन कुंभारजुळेकरान मागला. आम्ही फाटी दाखयल्ले की म्युन्सिपालिटीचो जो ट्रक येता गार्बेज व्हरपाक मार्केट डेच्या दिसा मदीं पार्क करता आनी त्या खातीर खुबसो त्रास जो आसा तो व्हडली ह्या वाठारांत रावपी लोकांक तसोच शॉपकिपरांकूय जाता. आयजूय असोच एक प्रकार घडलो की आयज मार्केट डे बिचोलचो आनी म्युन्सिपालिटी जी आसा ती आपली मनमानी कारभार हांगा करता आनी तशेंच ते वर्कर आहा ते बी कशेचे कशे हांगा वागतात. तेंच्यांनी हांगा गेट घातलेली आनी ताका लागून जे व्हडले वाठारांत जे लोक रावतात तांकां एकूच रोड आसा जो ऑलरेडी नोटिफायड आसा तांचो रोड की तांकां येवपाक वचपाक तो रस्तो तेंच्यांनी दवरलेलो आसा. म्हणून आतां कळटा की गेट घातल्या कारणान थंयसर तांकां येवपाक मेळूंक ना आनी तेंच्यांनी खूब फावटी हांगा कंप्लेनूय केल्ली. मार्केट डे दिसा जेन्ना गेट घालता तेन्ना तेंची जी पार्किंग आसा लोकांची ती तांच्या दारा मुखार पावता आनी तांकां आपल्यो गाडयो भायरूय काडपाक मेळना. तेची कंप्लेन त्या व्हडली वाठारांत जे लोक रावता तांच्यांनी केल्ली पूण ताचेर अजून पर्यंत कांयच एक्शन जावंक ना. आनी जो कारभार आहा म्युन्सिपालिटीचो मदीं धाडून गाडयो दवरप, गार्बेज भरप हो अजून पर्यंत चालू आसा. ताका लागून खुबसो त्रास जो आसा तो लोकांकूय जाता आनी हो जो रोड नोटिफायड आसा तो बेगींतल्या बेगीन फ्री करचो अशी लोकांची मागणी आसा. कित्याक तर जे शॉप कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते आपलो लोकांक वेंडर्स आसा तांकां मदींच हांगासर बसयतात आनी ताका लागून हांगा पार्किंग तशेंच ट्रॅफिक जाम हो प्रकार घडटा. ताचेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची अशी थळावे लोक तशेंच शॉपकिपरांची मागणी आसा. पालिकेन केल्ले कारवायेक लागून खास करून बाजाराच्या दिसा ह्या वाठारांत रावपी दुकानदार आणि रहिवाशांचेर परिणाम जाल्ल्यान होडली वाठारांत थळाव्यांक त्रास जावपाक लागला. गेटी बंद केल्यात. भितर बाजारांत कोयराचे ट्रक रस्त्यार मदींच पार्क करून दवरतात. बाकीच्या वाहन चलोवप्यांक, गिरायकांक आणि अर्थातच दुकानदारांक अडचणीचे जाता. आयकात नितीन कुंभारजुळेकाराक. आयज बुधवार, आयज बिचोले मार्केटाचो दीस. हा मार्केटाचो दीस आसल्या कारणान हांगा भरपूर रश जाता. पूण आमची हांगा बिचोलचे म्युन्सिपालिटी हांगा भरपूर मनमानी चालू आहा तेंची. कित्याक आयज तेंच्यांनी दोशी वटेन रस्तो सामको ब्लॉक केल्लो आसा. दोशी वटेन गेटी घातलेली आसा. दोटी घातले कित्या खातीर तांकां खबर ना पब्लीक रस्त्याक ते कश्यो गेटी घालता तेच खबर ना. आमच्या वाड्याक हो रस्तो दाखयल्लो आसा डेप्युटी कलेक्टरान बी आनी हाडटा आनी गेटी घालता. त्यो जाल्योत आनी हांगा तेंचो बुधवारच्या बुधवार हाडून हांगा ट्रक दवरता, दोन ट्रक दवरता सायडीक, कितें भरता, भाजी भरता म्हणून सांगता आनी लोकांक सामके त्रास करून उडयता. आमी कितकेच फावटी आमी तांकां ते हे हाडून दाखयल्ले बाबा अशें करचें न्हू तुमी, तरी आसतना परतो परतो तीच चूक करता ते. आयज आनी हांगासर सामके ब्लॉक करून उडयल्ले. तेन्ना आमी मागता खंयचे तरी हेंचे कडेन कितें हांगासर तेंच्यांनी लक्ष घालचें सारकें ह्या मार्केटच्या बाजाराचेर आनी हो बाजार सामको सुरळीत चलचो अशें म्हजें मागणें आसा. न्ही हे आतां कितें म्हणटा तुमी सोंपेवाल्यांचें हें चल्लां हांगासर सगळे कडेन हाडून बसयता. आतां कितें आसा पळय ह्या रस्त्याक एक्चुली ह्या रस्त्याक तेंच्यांनी बसोवंक दिवपाक जायना कोणाक. हे हाडटा आनी हांगासर बसयता लोकांक हाडून आनी सोंपो घेता ह्या रस्त्याचेर. हो पब्लीकचो रस्तो, पब्लिकांक रोड ओपन आसा हो आनी ह्या ओपन रस्त्याक ते हाडून लोकांक बसयता आनी सगळो ब्लॉक करून उडयता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव आपल्यान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फादर आग्नेलो वायएससीक सॉकर फुटबॉल सर्तीत फादर आग्नेलो वायएससी पारोडान जैत मेळयलें. पळयात नावेलेची जाल्ली रंगतदार फुटबॉल मॅच. नावेली खेळा मळार फादर आग्नेलो वायएससी सॉकराचे सेमी फायनलींत नावेली विलेजर्स युनियनाक
फादर आग्नेलो वायसी पारोडान टाय ब्रेकरावर 7-6 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीचे फायनलीन सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. ह्या सप्तकांत उबदार दीस आणि नितळ मळबाचो अदमास आसा. आर्द्रताय उणी जातली. सकाळ आणि सांजे धुके पडटले. देखून प्रवास करतना वाहन चलोवप्याक सादूरतायेचो सल्लो हवामान विभागान दिला. फुडले 5 दीस हवामान सुखद पूण उष्ण आसतले. दनपारां तापमान 34 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावपाची शक्यताय आसा, जाल्यार रातचे उण्यांत उणें तापमान 23 डिग्री सेल्सियसा मेरेन वा कांय सुवातांनी ताचे परस उणें जावपाची शक्यताय आयएमडीन दिल्या. सकाळी आनी रातच्या वेळार कांय वाठारांनी दाट धुके पडटले. आयएमडीन वाहन चलोवप्यांक सादूरतायेचो सल्लो दिला. हवामान सुखदिणें पूण उष्ण परिस्थिती. नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आनी राती धुके. प्रवाशांक सादूरतायेची शिटकावणी. बिरेस्तारचे चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 23 डिग्री सेल्सियस. बोटधन्यांक कसलीच शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्यो फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासचो.